थर्ड डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेशनाचे खूब विशय चलता आनी तितून सावड्डे मतदारसंघूय येता जे तुमकां लागता. सो कशें पळयता गव्हर्मेंटाचो प्रपोजल? सरकाराचे एक खरें म्हणजे योग्य निर्णय आसा. तिसरो जिल्लो करपाक लोकांक एक काल हेसून आसूं गुळ्यासून आसूं मडगांव वचचें पडटालें. तेजे हितून ह्या हितूंतल्यान धारबांदोडा तालुका आनी सांगी तालुका केपें आनी काणकोण ह्या सगळ्याक मध्यवर्ती ठिकाण म्हणजे कुडचड्या किंवा केप्यां एक करीत जाल्यार सगळ्यांकूच एक सेंटर पॉयंट जाता. थोडोसो मातसो त्रास जातलो काणकोणाक, पूण तरी आसतना एक तेजो फायदो ह्या भागाच्या लोकांक चड जाता. सो ही एक बरी खबर जी सरकारान केल्या ती म्हणटा तूं. एकदम योग्य निर्णय आसा, बरो निर्णय घेतला सरकारान. मुखेलमंत्र्याक जाणीव हो लोकांक त्रास जाता ते आनी ताका लागून मुख्यमंत्र्यान हो निर्णय घेतला. सगळ्यांक विश्वास. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो थिंगा आतां मेन सेंटर खंयचो करचो? केपें करचो, सांगे करचो, सावड्डे करचो? कित्याक सद्याक तरी दारबांदोडा म्हणून आसा. धारबांदोडा हो तालुका आसा. सरकारान पयलीं तालुका केलो, तेजो फायदो लोकांक जाला. पण लोकांक जे जाय ते मुख्यमंत्री निर्णय घेतले सरकार करता. कारण अमुकूच आमी ते स्कीम प्रत्येकाक दिसता आमचे थंय जावचो दिसता, पूण लोकांक खंयचो बरें पडटलें हेजो सरकार निर्णय घेतलो.